आम्ही आसात आयज कन्यावळार हांगा कन्यावळा जो व्हाळ आसा हांगा नालो आसा हे नाल्या कडेन आसात आणि हांगासर फाटल्या दिसांनी एक प्रेस घेवन प्रेसार आमी मिडियार पळयल्ले की हांगासर केमिकल इंडस्ट्री सोडटा आणि हे केमिकल जे आसा हे केमिकलान हांगासर लोक जे आसा हांगा पाळल्यार आसा पाळल्यार हांगा लोकांक भरपूर त्रास जाता कारण हे रातचे सोडले गेले वयता आणि हांगासर जे झेडपी जिल्हा पंचायत जी निवडणूक जी आसा हे निवडणुकीत हांगासर लोक बिजी आसात आणि हांगासरले हांव मागता लोकल जो पंच आसा त्या पंचा कडेन मागता की तुवें ना इलेक्शनाचे इलेक्शनाक भोंवच्या परस हांगा जे कितें सोडटा पळय हांगा जे लोकांक जे त्रास जाता थंय तुवें चड लक्ष घालपाची गरज आसा जेणे करून हे त्रास जे आसा हे त्रास हांगा पाडलाच्या लोकांक जाता तुमकां हांगासर उदक दिसता हांगासर हे केमिकल सोडून हांगा उदकाक हांगा पोल्युशन जाल्लें आसा आणि ताका लागून लोक जे आसा हांगा लोकांक हांगा म्हणजे रोगराई पसरपाचो हांगा चड चान्सीस आसा ताका लागून लोकल पंचा कडेन हांव मागता की तुवें हांगासर लक्ष घालचें आणि हांगा जाता तितले बेगीनाच्या बेगीन हांगासर तुवें हांगा उपाय करपाचो प्रयत्न करचो.